दिसपट्टी तरायकोप्यांक जेवढी क्रिस्ताच्या नावान येवकार. मायाची 27 तारीख 2024. खेरीत रोचना. एफेसकारांक बरयल्ली चीट आवेस वोड 2 आनी वोड 10. आमी देवाची खेरीत रोचना. आपणें आदीं फुडेंच तयार केल्ल्यो बऱ्यो घडण्यो करूंक आमी जिवचे खातीर देवान आमकां रोचलें. तूं जावन आसाय देवाची खेरीत रोचना. आदीं फुडें जें काम तयार केल्लें पळय त्या तुज्या पासत. देवान तुका आपल्याचे उपकारान आपल्या सारको ताणें तुका रोचला. ताणें तें सगळें तुजे भितर आसा पळय तें संपूर्णायेन तुका आत्मिकायेन तुका तयार केला आनी तूं जैतिवंत जिवीत जिवच्या खातीर. तुजो आत्मो खेरीत भाशेन जो तूं स्वर्ग आनी पवित्र आत्म्या सांगाता तूं एकचारान तूं जियेता आनीक तुजो प्राण त्याच भाशेन खेरीत जेन्ना पळय तूं प्राणांतल्यान तूं ताका वाखाणणी आनीक स्तुती दिताय पळय तेन्ना आनी जेन्ना तूं ताका ही बोस तूं मोगान ताका तूं भेटयताय पळय तेन्ना देवाचें हाजीरपण तुका सारकेंच तें भरपुरान तुका तें चोर भोंवतणी तुका अनुभवूंक जाता. तूं सारको खेरीत कित्याक देव तुका केदींच साणिना. आनीक देवान स्वर्गीची मोहिमा ते भांगाराचे रस्ते ते सगळे सोडून तो एक चाकोर कसो तुजे पासत ह्या संवसारांत आयलो. ताणें खुरीस उबारलो आनी ते खुर्साचेर आपल्याचें मोलादीक रगत ताणें व्हांवलें. ताणें तुका इतली व्हड स्वाद तुका दिल्ली आसा आनीक ताची काकलूत ताची दोळेळपण आनी ताचो मोग तो कितलो व्हडतो जावन आसा. स्तोत्र 118 आनी 35 आमी पळोवन येता. देवाचो सारको बरो उद्देश आनीक ताचो प्लान तुज्या जिविता पासून आसा. तूं ताची रोचना जावन आसा, खेरीत भाशेची रोचना जावन आसा आनी तूं ताजें एक सोबीत गीत जावन आसा. त्या पासून तुका केन्नाच सोकला पळय नाकाय, उणो कसो तूं पळय नाकाय. तुका देवान सोबीतकायेन आनीक बऱ्या भाशेन खेरीत भाशेन तुका रोचलेलो आसा. तूं ती एक जी चालती शेळी पळय त्या जो आसतात पळय त्यो तशी तूं जायनाका. कित्याक जरी तर पळय जायत्यो शेळयो आसात आनीक एक शेळयेचे मुखार जरी तर एक बडी दवरली उबारून तर ती शेळी तेजे उंच उडी मारून मुखार वयतली. तेजे फाटल्यान आसा पळय ती तशेंच उडी मारून मुखार वयतली आनी तशेंच सगळीं वयतलीं. मागीर तूं ती बडी काडली जाल्यार पासून उरल्या पळय त्यो शेळयो तश्योच उडयो मारीत वयतल्यो. कित्याक ते नको कित्याक उडयो मारता बडी नासतना तांकां एक ती संवय जाल्ली आसा. आनीक जायत्या जाणांचें जिवीत लोकांचें आयज अशें जालां तें दुसरे कोत्तात म्हणून तीं कोत्तात, कांय उद्देश नासतना तीं जियेतात. आनीक आदल्या काळाचेर पळय इस्रायलाची जी पोरजां आसली पळय इस्रायली जी पोरजां तीं सगळीं जेजेबेल म्हणटा पळय ते अस्तोरे फाटल्यान तीं सगळीं मुर्ती पुजा करून आनी व्हड त्या सगळीं तींच कोत्तालीं आनीक आपूण खेरीत म्हणून तीं विसरलीं. देवान वेचून काडिल्लीं मनशां. देवाचो मोग सासणीक मोग ती विसरली. पूण प्रवादी एलायजा तो जाण आसलो आपूण खेरीत म्हणून आनी ही मनशां खेरीत भशेनची मनशां म्हणून. ताणें स्वर्गांतल्यान उजो सोकलां देंवयलो आनीक ताणें पुरावो केलो की देव आमचो जिवो आनी तो खरो देव म्हणून. देवाच्या भुरग्यांनो, तुका देवान सारको खेरीत भाशेन रोचला आनीक तुजे कडच्यान तो व्हडतीं कामां तो आवंडेता आनी तुवें देवा पासत खोडेगांत उबो रावचो. तो सोर पोदयता आनी तो आनीक तुजे वरवीं तो व्हडतीं कामां करूंक सोदता आनीक तो जावन आसा मोहिमेचो राजा आनीक तो तुका उबारता आनी तुका मोहिमेंतल्यान मोहिमेंत व्हरता. नियाळ कोर गरजकारांक बरयल्ली चीट आवेस वोड 3 वोड 24. तुमी सगळीं पुतां धुवो जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था वरवीं तुमी देवाची पुतां धुवा जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था वरवीं. नियाळ कोर
सकाळचें वाचप, दुसरे इतिहास आवेसवोर 1, 2 आनी 3 सांजचें वाचप, जुवांचें शुभ वर्तमान आवेसवोर 10 वोड 1 ते 23. Solo esposo, आशीर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.